बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूंक. तुमचे सोवे आसूं. बाबा भयणीनो, पवित्र सभा जेजूच्या स्वर्गार चडण्याची दोबाजीक परब आयच्या दिसा करता. आनी त्या सुमयार आमकां एक मोहिमेचो बोरवासो उक्तो करता. जो कोण जेजू सांगाताची येता, बऱ्यो कन्यो करता आनी काळजा मनांतान जेजूचेर स्वत मानून आपले पावलां फुडें घालता, ताका स्वर्गाचें राज मेळटा. होच तो आवडो आमी जेजू सांगाता साकार करूंक ह्या मिसांत बापाचो आदार आमकां सगल्यांक मागुया. पोदवेन मोहिमेन कुरपेन बोललो जेजू स्वर्गार्थान राज चलयता. आमचे नदर घालून आमकां ताणें राखून सांबाळूंक मागुया. तशेंच ताची पदवी ह्या कोरोना व्हायरसा वयर आसूंक आनीक ताचेच पदवेन हो कोरोना व्हायरस पयस जावंक नपयस जावंक संवसारांतलो आमी मागुया. आमच्या कुटुंबा खातीर मागुया. कुटुंबांतले वांगडी परदेसांत आसात, जावं तारवाचेर वा जावं जमनीचेर, तांकां देवाची गोठाय बळ आदार काळजीदारपण मागून घेवया. जायत्या जाणांक कोरोना व्हायरस ही पिडा जाल्ली आसा, तांकां पेकोवणी मागुया. आमचीं धावेचीं भुरगीं एग्जामी आन्सर करतात, तांकां देवाची जाणवाय मागुया. आनी दुसरी आमची साबार मागणी साकार जावंक आमच्या पातकांचो गुडास करुया आनी देवाचे काकुती गुलो मारुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच वार मारीक सगल्या देवतांनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमया काकलूत कोर, सुमया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर. सुमया काकलूत कोर. सुमया काकलूत कोर. देवा कारगां दिवन बराबर म्हणुया. मोहिमा देवाक स्वर्गी आनी शांती तांच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया, सोर पदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाकणटा. सुमया जेजू क्रिस्ता ताचे सुमया देवा देवाची शेळये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. ओगेपणान आमची मागणी करुया. जें सगलें आमी मागूंक आयल्या त्या वेळार
वो मागूंक सोदता हांव त्या वेळार हे मागण्या बरोबर बापाच्या हातांत घालुया. सोर पदवेदार आनी भोव मोगाल बापा, तुज्या पुता जेजू कांयच्या दिसा तुवें सर्गीचे मोहिमेक उबारलोय. देखून संतोश भरीत काळजांनी आमी तुका आर्गां दिता. आमची दिश्ट भायर वचूनय तुवें ताच्या हातांत घाल्लो सगलो अधिकार घेवन जेजू आमचे मदें आसा आनी आमचो संवसार चलयता म्हूण आमी तीर बाबार्थान सोत मानता. तर सगल्या मनशाक कूड आनी सोर रोसना जेजूचे मोहिमेंत वांटो घेवंक पावसोर आमच्या जण एकल्याच्या बेसांत आनी धंद्यांत आमकां ताचे वावराचे पुर्ते बागेली कर म्हूण मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाताची येतान राजवट चलयता सासणाच्या सासनांक. आमेन. देवाचें उतर चितान आयकुया. धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. मोगाळ तेओफील, जेजून आपलो वावर सुरू केलो तेन्ना थावन ताका स्वर्गार उबारून व्हेलो त्या दिसा पुरयान ताणें सगल्यो वस्तू केल्यो आनी शिकयल्यो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आपणें विसून काडलेल्या धर्मदुतांक ताणें आज्ञा दिल्यो. ही सगळी खबर म्हज्या पयल्या पुस्तकांत हांवें बरोवन दवरल्या. आपल्या कोश्टा मोडना उपरांत आपूण जिव आसा म्हूण जिन्सावार पुरावे दिवन ताणें तांकां दाखयलें. 40 दीस तो तांकां दिश्टी पडलो आनी देवाच्या राज्या विशीं तांचे कडेन उलयलो. तांचे सांगाती जेवणार आसतना जेरुजाल्यांतले कोडसर ना जावंक पूण बापान केल्ले बासावणेक रावंक जेजून तांकां फर्मायलें. ताणें सांगलें, ही बासावणी कसली ती म्हज्याच तोंडांतली तुमी आयकल्या. जुवान उदकाचें स्नान दिलें पूण तुमकां थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान मेळटलें. ते सगळे जमलेले आसतना ताणें जेजू कडेन विचारलें, सुमया, इस्रायेलांत तूं आतां नव्यान राजवट स्थापूंक वेताय? जेजून तांकां जबाब दिलो, बापान आपले पदवेन नेमलोले काळ आनी घडयो जाणा जावंक तुमकां पडलें ना. पूण पवित्र आत्मो तुमचेर देंवतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें आनी जेरुजाल्यांत, सगळे जुदेयांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या शिमा पर्यंत तुमी म्हजे गवाय जातल्यात. हें सांगल्या उपरांत ते पळयता आसतनाच जेजूक वयर वयर उबारून व्हेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार व्हेलो एका कुपान ताका लिपयलो. तो चडून वेता आसतना तो आपले दोळे स्वर्गार लावनूच आसले. पळयचीत, धवी आंगोस्त्रां घालून दोग मनीस शिसांक दिश्टी पडले. ताणें म्हणलें, गालिल्याच्या मनशानो, तुमी अशें स्वर्गार नदर लावनूच कित्याक आसात? तुमचो मदलो वयर उखलून व्हेला तोच जेजू तुमी स्वर्गार वेताना पळयला तसोच परत येतलो. देवाचें उतोरी. देवाचे उपकार. आमचो सगल्यांचो जबाब. संतोशाच्या उलासा मदें देव चडटा स्वर्गार म्हणुया. संतोशाच्या उलासा मदें देव चडटा स्वर्गार. सोमेस्त पोरसानो ताळयो पेटात. संतोशाच्या उलास सोडून देवाची वाखाणी करात. कित्याक बोवडत्या सर्वेस्पराच्या मनशांनी भें धरचें.
सगळे पृथ्वीचो वर्तोर आसा तो सबाब संतोषाच्या उल्हासामध्ये देव चडटा स्वर्गार. संतोषाच्या उल्हासामध्ये देव चडटा स्वर्गार. तुरतुरेच्या गणगणान सर्वेस्पोर चडत वेता. आमच्या देवाच्या मनाक वाजोंतरां वाजोयात गाजोयात. आमच्या रायाच्या मनाक वाजोंतरां वाजोयात गाजोयात. सबाब संतोषाच्या उल्हासामध्ये देव चडटा स्वर्गार. आख्खे पृथ्वीचो राजा तो सगळे तुमचे निपुणायेन ताच्या मनाक वाजोंतरां वाजोयात. राष्ट्रां वयर देव राजवट चलयता. पवित्रतायेच्या शिवासणार बसून तो आपली राजवटकी चलयत आसा. सबाब संतोषाच्या उल्हासामध्ये देव चडटा स्वर्गार. भाग्यवन पावलो नेफेसकारांक बरयलेले चिठी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताचो देव मोहिमेमोत बाप ताची परिपूर्ण ओळख तुमकां मेळचे खातीर जाणबाय आनी उगडाप्या केल्ल्या गुटांची समजणी दिता तो आत्मो तुमकां दिवं. कसल्याच उंच बरवशाक देवान तुमकां आपयल्यांत. कितें व्हड मोहिमेची गिरेस्तकाय आपल्या भक्तांक ताणें दायज कशें सांबाळून दवरल्या आनी कसली मीठब्यार नासली पदवी आमां बाबार्थ्यांक सवें ताचें बोळ दाखोळ करता. हें सगळें तुमी ओळखूंक पावचे खातीर देव तुमच्या गिन्यानाच्या दोळ्यांक उजवाड दिवं. जेन्ना क्रिस्ताक देवान मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवन केलो, स्वर्गार आपल्या उजव्याक ताका बसयलो आनी सगळ्या प्रधानां अधिकाऱ्यां पदव्यां आनी राजां वयर ताका दवरून ह्या आनी उंचो आसा त्या काळांतल्या कसलेय नांवाचें सत्य वयर ताका घालो. तेन्ना ताणें क्रिस्त सोबें ती आपली पदवी दाखयली. ताणें सगळे वस्तू ताच्या पांयां थोडा घाल्यो आनी ताका पवित्रवेचे मस्तक केलो. ती ताची कूड आनी सगळे वस्तू सुपून कोरतेल्यांची भरती. देवाचें उतर देवाचे ओडकार. उद्गाराक उबी रावया. Solves voram, sui, sui, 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 solves voram, sui, sui. वचात, सगळ्या राष्ट्रांतले शिस्त करात. संवसार सोरोपर्यंत हांव तुमचे संगाती आसा. Solves voram, sui, sui, solves voram, sui, sui, solves voram, sui, sui. सर्वेश्वर तुमचे सवी आसूंक. तुमची सवय आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. इकराशीस गालिलियाक जेजून आपणाक मेळूंक नेमलेल्या दोंगरार गेले. ताका पळना फुडें ते ताचे पांयां पडले. तरी तांतले थोडे दुबावले. जेजून फुडें सरून म्हणलें, स्वर्गार आनी संवसारार बापान म्हाका सगळी पदवी दिल्या. म्हणटोच तुमी वचात आनी हांवें तुमकां आज्ञा दिल्यात तितल्योय सगळ्या देशांतल्या लोकांक शिकोवन तांकां म्हजें शिस्त करात. आनी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्रदान दियात. आनी सदां काल
होय संसार सोरोपर्यंत हांव तुमचे सांगाता आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वखणी तुका क्रिस्त. मोखाळ बाबा भयणीनो, आज पवित्र सभा जेजूच्या स्वर्गा प्रवेशाची परब करता. जेजू 40 दिसांनी परजोळीत जावन व्हडा दबाज्यान स्वर्गार चडटा हें सोत समोर उमता. आनी त्या सोताची ओळख बाबा भयणीनो आयचीं वाचपां देवाचें उतर आमकां दिता. भावार्थाचे नदरेन आमी पळयलें जाल्यार आयच्या पयल्या वाचपांत धर्मदुताच्या इतिहासांतलें वाचप. थंयसर जेजू पुनर्जिवन जाल्या उपरांत 40 दीस शिसांक दिसती पडटा. ताचे कडेन उलयता, देवाक बापाक तीर रावंक तांकां उस्कायता, फॉर्मायता, पवित्र आत्मो भासायता आनीक आपले गोवाय जावंक पवित्र आत्म्यांतल्यान तांकां पाठयतलो ही भासावणी कोत्ता. आनीक उपरांत ताच्या सांगाताक आसतना देव आपले पोदवेन ताका मोहिमेन भरून स्वर्गार व्हरता व स्वर्गार चडून वेता. दुसऱ्या वाचपांत बाबा भयणीनो जेजू स्वर्गार वचून स्वर्गार चडून बापाच्या उजव्याक बसला. आनीक ताका म्हणटा सगल्या प्रधानां, अधिकाऱ्यां, पदव्यां आनी राजां वयर देवान दवरला. ह्या काळाचो आनी येवचो आसा त्या काळांतल्या कसल्याय नांवाचे सत्य वयर ताका दवरला. आनीक सगळे पदवेन बोल्ला हें खोडीत कोत्ता. आनी उपरांत सांगता घेवन पावले फेजकारांक बरोवन ताच्या पांयां थोळा म्हणटा सगल्यो संवसारांतल्यो स्वर्गाच्यो वस्तू घाल्यात. आनीक ताका केला म्हणटा मस्तक पवित्र सभेचो. आनीक हे पवित्र सभेंत म्हणटा सगली सुपूर्णाय आनी भरती कुरपेची आसा. तिसऱ्या वाचपांत बाबा भयणीनो गेल्या जाल्यार जेजू शिसांक दिसती पडटा आनी तांकां आज्ञा करता म्हणून स्वर्गार संवसारार देवान म्हाका सगली पदवी दिल्या म्हणटच तुमी वचात आनीक तुमकां आज्ञा दिल्यात तितल्यो शिकोवन सगळे देस लोकांक म्हज्या शिस करात आनी तांकां पवित्र स्नान दियात. आनी उपरांत सांगता संवसार सोरो पर्यंत हांव तुमच्या सांगाताक आसतलो. बाबा भयणीनो पयलें वाचप दुसरें वाचप. पयल्या वाचपांत आमी पळयता ताचें आसणें शिसां मदें ताचें शिकोवण. दुसरें वाचपांत आमी पळयता ताचें कार्य बाबाच्या उजव्याक बसून
राज चलोवप आनी तिसरें वाचप बाबा भयणीनो आमकां सांगता आमी ताच्या नांवान वावरूंक जाय. दुसऱ्या उतरांनी तिसऱ्या वाचपाचो संदेश आमकां तो पाठयता आपल्या शीस करूंक आनी दुसऱ्यांकूय शीस करूंक. आमी शीस जावंक आनी दुसऱ्यांक शीस करूंक. बाबा भयणीनो हें काम हांगासरूच सोंपना. हें काम फुडें वता आनी फुडें वता कोणा वरवीं आमा बाबार्थ्या वरवीं. आनी हाका लागून म्हजें तुमचें जिवीत जेजू सांगाताक आसूंक जाय. कित्याक जेजू म्हणटा होय सदांकाल संवसार सोरोपर्यंत हांव तुमच्या सांगाताक आसां. तो तर आमच्या सांगाताक आसा. आमी ताच्या सांगाताक रावूंक जाय. साद्या उतरांनी आमच्यांनी हे भाशेन म्हणूंक जाता जेजू सांगाताकूच आमच्यांनी स्वर्गार वचूंक जाता. जिवाचें शुभ वर्तमान 14 16 वळ अशें सांगता जेजू 6 वळींत. कोणाचेरूच म्हणटा बापाशी वचूंक जायना बोगोर म्हजे वरवीं. तो जेजू आमच्या सांगाताक आसा. आमी ताचे सांगाताक रावून ताचे बराबर स्वर्गार वचूंक ताचो आनी आमचो आवडो. आनी हाका लागून पयली वस्त ही बरोब म्हाका तुमकां स्थापूंक आपयता तें म्हणल्यार म्हजे तुमचे संबंद सुमिया सवें. जिवाच्या शिव वर्तमानांत जेजू म्हणटा म्हजे सवें रावात आनी हांवूय तुमचे सवें रावतलो. जिवाच्या शिव वर्तमानांत 15वें स्वरांत 5 वळीन जेजू सांगता हांव दाखवेल तुमी फाटे. जो म्हज्यान रिगून रावता आनी ताचे सवें हांव रावतां तो सुभाव फळां दिता. कित्याक म्हजे विरेत तुमच्यांनी कांयच करूंक जायना. बाबा भयणीनो पयली वस्त हांवें तुमी जेजूंत रिगून रावूंक जाय. स्वर्गार वचूंक जेजूंत रिगून रावूंक जाय. कोणूच बापाशी वचना बोगोर म्हजे वरवीं. स्वर्गार वचपाची वाट जेजू. दुसरी वस्त बाबा भयणीनो स्वर्गार वचूंक कित्याची गरज. स्वर्गार वचूंक बऱ्या कोरण्याची गरज. बऱ्यो कोरण्यो नात जाल्यार आमचो भावार्थ मेलोलो. स्वर्गार वचूंक बऱ्या कोरण्याची गरज. आनी हेच तें कारण जावन आसा बाबा भयणीनो मातेवाच्या शिव वर्तमानांत 25व्या स्वरांत जंय निमाणे जोड्डेची खबर मेळटा थंय जेजू सारकें क्लियरली स्पश्ट करता. 2 चम्यांची खबर सांगता. आशिर्वाद पडलेलो आनी शिराप पडलेलो जमो. आशिर्वाद पडलेलो जमो जावन आसा जाणी ह्या संवसारांत बऱ्यो कोन्यो केल्यात. बऱ्यो कोन्यो करून स्वर्गाचो मुकुट सोडूंक पावल्यात. शिराप पडलेलो जमो जावन आसा जाणी वायट केला. बऱ्याताय देव जियेता. तांचेर आशिर्वाद पडटा आनी स्वर्गाचें सूख तांकां मेळटा. वायट करतेल्यांताय देवसार जियेता. तांकां उज्याची कास्त फावो जाता आनीक सासणाच्या उज्यांत तीं वेतात. बाबा भयणीनो कितें विचून काडया. जेजूक विचून काडला. तुजे सगळ्यो बऱ्यो कोरण्यो आसात जाल्यार तुका स्वर्ग मेळटा ना जाल्यार मेळना. आनी हाका लागून आमी वावरुया बऱ्यो कोरण्यो करूंक. बऱ्या कोरण्याचें
इनाम स्वर्गाचे राज. वायट करण्याचे इनाम जावन आसा इफेन सासनाचो उजो. बऱ्या करतल्यांक बापाचो आशिर्वाद मेळटा आनी हाका लागून जेजू म्हणटा निमाणे जोडचेच्या वेळार आशिर्वाद पडलेले न्हू, तुमकां सूख तयार करून दवरलां तातूंत वचात. दुसऱ्या जाग्याक म्हणटा शिराप पडलेले न्हू, सासनाच्या उज्याचे कास्तींत वचात. बाबा भणीनो, उगडास करुया. चोण एकलो जबाबदार जावन आसा आपलो स्वर्ग तयार करूंक. रावचे न्हय आमी निमणे घडयेक स्वर्गार वचपाचो आवडो घेवन जियेतले म्हूण. गरज ह्या जिवितांत एक एक दीस येता, एक एक वरस येता, एक एक घडी येता, ती आमी बऱ्या कोन्या वरवीं जियोंक, परगटूंक आनी बऱ्यो कोन्यो करूंक. हाका लागून पदवेन मोहिमेन बोललेल्या जेजुताय मागुया बऱ्यो कोन्यो करूंक आमकां आदार कर म्हूण. तिसरे सुवातेर बाबा भणीनो, हो स्वर्गाचो आवडो आमकां गरजेचो. ह्या आधुनीक काळार बाबा भणीनो जायते आमी कोत्ता आनी कोत्ताना स्वर्गाच्या आवड्याचेर विसर पडटा आनी फेन्नाचो रस्तो आमी धरता. आमकां खुशी आसा, आमकां मन आसा, पूण आमी भलतेंच करून वेता. आनी हाका लागून परतून परतून स्वर्गाचो उगडास आमी करची गरज. बाबा भणीनो, भाग्योन तुजे वाज अशें म्हणटालो. ज्या मनशान जिवीतभर करूंक ना, ते मरणाचे घडयेक तो करूंक केन्नाच शकचो ना. ज्या मनशान जिवीतभर करूंक ना, तो मरणाचे घडयेक केन्नाच करूंक शकचो ना. तुवें तर स्वर्गाचो उगडास करून जियोंकूच ना जाल्यार बाबा भणीनो तुका स्वर्ग मेळचोच ना. निमणे घडयेक तें घडना. इट्स अ प्रोसेस. आमी सदां काल उठ्ठाना, भोंवताना, करताना वावर स्वर्गाचें चिंतन करूंक जाय. आनी जेन्ना हे भाशेन करून चिंता तेन्ना बाबा भणीनो आमी जबाबदारेन, मेहनतीन वावरूंक पावता. ना जाल्यार जिवीत कांयच्या कांय जाता. कितेंय चलता ना जाल्यार जिवितांत. बाबा भणीनो, ही तिसरी वस्त आमी आमच्या मनांत दिसपट्टी घडोवया. म्हाका स्वर्ग रावता. ह्या स्वर्गार हांवें वचूंक जाय. ह्या स्वर्गार वेतले जाल्यार आमी जेजूक चिटकून रावूंक जाय. कित्याक बापाशी वचपाची वाट स्वर्गार जेजूच. आनी हें मेळटलें जर आमी ह्या संवसारांत बऱ्यो कोन्यो करून जियेता जाल्यार. बाबा भणीनो, आमचें जिवीत हे संवसारांतलें आमी गंभीरतायेन सिरियसली जियोंक वावरुया. ह्या काळार कितेंय चलता. चल्ल्यारूय चलता, नागोयल्यारूय चलता, फटींगपणाय केल्यार चलतात. आनी तेच मनीस आमी पळयता बरें दिसता त्या संवसारांत. बाबा भणीनो, असलें मन घेवन जेवचें न्हय. हें मन स्वर्गार पावयना. हें मन इफेन्नांत पावयता. दुसरे वाटेन आमी म्हणटा तो कोत्ता आमच्यांनी कित्याक करूंक जायना. जेजू सांगता, ते सांगतात ते आयकात, ते करतात ते तुमी करिनाकात. तुजो स्वर्ग तो तयार करचो ना. तुजो स्वर्ग तुवें तयार करूंक जाय. तुका जबाबदारी आसूंक जाय. तुजो स्वर्ग बऱ्या कोन्या वरवीं फुडें व्हरूंक. बाबा भणीनो, आनी हें तें घडटा जेन्ना म्हाका तुमकां बरें अंतस्कण
गूड फॉर्म्ड कॉन्शन्स कॉन्सियन्स आसा तेन्ना आमी ह्या आधुनीक काळार जियेता कॉन्सियन्स बाजून खायल्ले भाशेन लॅक्स कॉन्शन्स म्हणटा आमी. कॉन्सियन्स ना आमकां कितेंय चलता असले बेसांत आमी आसा. निशे करुया. जो स्वर्गार चडून गेला, बापाच्या उजव्याक बसला, जाका देवान सगळी पदवी अधिकार महिमा कृपा दिल्या, तेजे सांगाताक पावूंक ताचे सांगाताक जिवूया. आमचे संबंद ताचे सगळे आस्थान वाडोवंक वावरुया. हे संबंद वाडोवंक आनीक स्वर्ग मेळोवंक बऱ्यो कोडण्यो करुया. आनी तिसरे सुवातेर एक बरें कॉन्सियन्स फॉर्म्ड कॉन्शन्स म्हणजे खायचे कांय वस्तू करून न्हय, पूण जबाबदारेन वस्तू करून आमी क्रिस्ती धर्माचे बरे शीस बरे गोवाय जावंक वावरुया. आमी बरे शीस जावया आनी दुसऱ्यांकूय बरे शीस करुया. हो जेजू सदां काल आमच्या सांगाताक आसा, तोच आमकां आदार कृपा जाणवाय बळ आनी काळजीदारपण दिवं. आमेन. सगळीं बी रावया. सतमंतान देवाक सोर पदवेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या असणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्या सुताक आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभोवलो, आंकवार मारितावन चलपलो, पोंस पिलाताकाल ताणी कोस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ले मदें देंवलो, त्या दिसा मेल्ल्यांतलो शिवोन जालो, स्वर्गार चडलो, बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिव्यान मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकदार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें शिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी हे वेळार करुया. दर एका मागण्या उपरांत आमी म्हणटल्या, साबा जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. सगळीं म्हणुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या ओत्मीक फुडाऱ्यांनी आपूण पयले जेजूचे गोरे शीस जावंक आनी आपले पोरशेक हें दायज वांटूंक भावार्थान बरोवाशान हें काम फुडें व्हरूंक पवित्र आत्म्याचो आदार तांकां दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. सगल्या संवसाराच्या सरकारान ह्या कोविड-19 पिडे सुमयार भेद वेगळो झार पयस करून एकामेकाक सहकार दिवंक आनी बरे भाशेन आपले पोरशेक फुडें व्हरूंक आदार दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. आमच्या दर कुटुंबान आपले दोळे स्वर्गार लावून जेव शावडे वाडय म्हूण आनी कुटुंबाच्या वांगड्यांनी बऱ्या कोन्या वरवीं स्वर्गाचें राज जिखून घेवंक तांकां आदार कर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. आमच्या परदेसांत आशिल्ल्या वांगड्यांक जावं बोटीचेर जावं जमनीचेर वावर करतल्यांक बरी भलायकी दी आनीक आपल्या गांवघरां सुरक्षीत पावय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. आमची धावेची SSCची भुरगीं एग्जामी आन्सर करतात, तांकां सगल्यांक पवित्र आत्म्याची जाणवाय आधार घोटाय बळ
आनी बरी भलायकी आनी मनाचो उसवाटे म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. ओगेपण सांबाळुया आनी आमचेच खातीर मागुया. स्वर्गींच्या मोगाल बापा, आमी तुका तुज्या पुता जेजू खातीर आर्गां दिता, दिन वाजता. आज तुवें ताका स्वर्गार उबारून व्हेलाय, मोहिमेन बोरलाय, तुज्या उजव्याक बसयलाय. ही परब आमी करता तेन्ना हो स्वर्गाचो आवंडो आमच्या भितून वाडय आनी तुज्या पुताक चिटकून रावून बऱ्या कोन्या वरवीं हो स्वर्ग जिखून घेवंक आमकां फावो कर आनी आमची केल्ली मागणी आयकून घे. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. अशा बाबा भयणीनो, हे आमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेच बोर मानून घेवं. उबी रावया. देवा, स्वर्ग आनी संवसाराचेर वचनारा सोर अधिकार घेवन आमचो संवसार चलयता तो तुजो मोहिमेवंत पूत भोव करून मनशांच्या वावरान तयार केल्ल्या उंड्या सोऱ्याच्या समर्पणांत आपलो सोडवणेचो वाव निरंतरीत चालू दवरता. आमचो दिसा दिसाचो गामाचो वावर आनी आमा सोमेस्तांचे, म्हाताऱ्यांचे आनी जाणट्यांचे, तरणाट्यांचे आनी भुरग्यांचें काम करूंक थांगता तांचें आनी तांको नासलेलेंचें साद्याचें वीत ते सोडवणेच्या वावराक फायद्याचें जावं तें आमी आतां ह्या समर्पणांत तुका भेटयता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचें सोबें आसूंक. तुमची सोबें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परताय वार्ता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळयेन सोर थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो.
हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा सोमीचे जो मोहिमे उतर आसा पातकाचेर आनी मरणाचेर जैत व्हरून देवदूतांच्या जैता गायना मदें तोबाज्यान स्वर्गार चडून गेलो. देवा आनी मनशा मदें मोदेस्तो संवसाराचो मुनसुबेदार आनी स्वर्गीच्या दोलबाराचो धनी आमकां साडून वयच्याक न्हय पूण आमचो बरो वासो जावच्याक जेजू आमचे मदलो तुजेशी बापा उतरून गेलो. जेजू पवित्र सभेचो रोमानी मस्तो जंय तो गेला तुमी वचूंक आशेता. देखून पास्कांच्या संतोसाच्या गदार उलासता सगलो संवसार आनी स्वर्गीच्या सोलदोलबा निरंतरी गायता तुजे मुखार. Păvitru, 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 dolbaracho survis portu, surgani संसार बन्यात शाबनवान, उत्सर्गी तुका जोय जोय, सर्वेस्पराचे नामे येता ताका जोय, उत्सर्गी तुका जोय जोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोंसूंक विच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परींचे होण सातोस ताणी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात नातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Biravia, Kavun, Bavarta Sagut, Borgotia. Jesus Melo, Jesus život zata, Jesus novian etolo. Baba
बापा जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्शिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडेन रगत सेवतोल्या मासोमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहिबाक, फिलीप नेरे आमच्या विस्म साहिबाक आनी सगल्या यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्शिवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेलोल्या सोमेस्तांक तुजे बोरसळीत मुखामळ पळेवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची ह्या मिसांत वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये देवाचे माई सांगाती तिच्या पती भाग्योन जुजे भाग्योन धर्म दिता सांज जुजे वाज आनी सोर काडी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. बाबा भणीनो, सुमयाच्या मागण्यांतल्यान आमी सुमयाक चिटकून रावन बऱ्यो करण्यो आदारून करून आनी आमचो स्वर्गार वचपाचो आवंडो आमी वाडोवंक आमकां शिकय म्हूण पवित्र आत्म्याक उलो मारून सुमयाचे मागणे सगळीं बराबर करुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा, सोर वायटांतली आमकां सगल्यांक निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवडणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो वाशेन ओद्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सोर आगांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबर्ताचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सची येत्यान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूंक. तुमची सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान तितले आमी सुभागी. सुमया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
जेजू कारगां दिवया. हे मिसाचे भेटयेंत वांटो घेवंक आमकां ताणें फावो केला देखून खास ताका आमच्यांनी शिवूंक जायना, पूण आमचो संबंद ताचे थंय वाडोवंक प्रयत्न करुया. तो मस्तक आमी ताचे सांदे, तो देव आमी ताची पोरसां. ताचे थंय सगळें सुपूर्णय आसा आनी आमची मागणी तो आयकता. हे वेळार आमचो संबंद ताचे थंय वाडोवया आनी आत्मीक वाटेन ताका शेवंक प्रयत्न करुया. बरोबर म्हणुया. क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर, क्रिस्ताचे कुडी मोशें थारोवण कर, क्रिस्ताच्या रोगतान म्हाका धादोस कर, नाणय म्हाका उदकान खोळवळाच्या, पवित्र कोश्टानो म्हाका घट करात. तूं बरव्या जेजू चितान म्हाकाय, तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय. वेगळो सरूंक कधीच दिवं नाका, वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय. मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय, तुजे सरशें येवंक तूं म्हाका फर्माय. भोगतां सांगाती तुका वाकणच्याक. आमेन. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या मोगाल बापा, तुज्या पुता जेजूक स्वर्गार उबारून आमच्या मनशा सैम तुवें तुजे मोहिमेक पावयलाय आनी ह्या संवसारांत आसतनाच आमकां तूं तुज्या दैवीक जिवितांत वांटो दिताय. तर आमच्या काळजाच्या ओतरेक आनी सगळें आमचें क्रिस्ती जिवीत दिसान दीस चड आनी चड तुजे शिवडून व्हर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूंक. तुमची सोबे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपला आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Shall